उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 48. थोड्या काळा उपरांत कोणे झुजेक सांगले, पळय, तुजो बापूय बरो ना. तेन्ना ताणें आपल्या 2 पुतांक मनासे आनी एफ्रायम हांकां बराबर घेतले. आनी जाकोबाक कोणे सांगले, पळय, तुजो पूत जुजे तुजेशी आयला. आनी इस्रायल बळ घेवन उठून खाटीचेर बसलो. जाकोबान जुजेक म्हणलें, सोर्फ पदवेदार देव कानान गांवच्या लूत शारान म्हाका दिश्टी पडलो आनी ताणें म्हाका आशिर्वाद दिलो. ताणें म्हाका म्हणलें, हांव तुका जायतीं भुरगीं दितलो आनी हांची सोसोत सोबार देस्पोर्जा जावंक पावतली. आनी हो देस सदांकाल तिचें दायज कशें तिका दितलो. जाकोबान त्या फुडें म्हणलें, जुजे, हांव हांगा इजिप्तांत येवचे आदीं तुका 2 पूत जल्मल्यात, तेय म्हजेच. रेउबेन आनी सिमियोन म्हजे पूत, तेच परी मनासे आनी एफ्रायम म्हजेच. तांचे उपरांत जी भुरगीं तुका जल्मल्यात तीं तुजीं जातलीं. आनी तांचें दायज तांच्या भावाच्या नांवान चलतलें. हांव पादानांत थावन येताना कानान देसांत वाटेरूच तुजी आवय राकेल म्हज्या निर्भाग्याक मेली. लागींच आसलोल्या एफ्राताचे मुणगे बेतलेमाचे वाटेर हांवें तिका पुरली. इस्रायेलान जुजेच्या पुतांक पळोवन म्हणलें, हे कोण? आनी जुजेन आपल्या बापायक सांगलें, हे म्हजे पूत, ते देवान म्हाका हे सुवातेर दिल्यात. तेन्ना ताणें म्हणलें, तांकां म्हजे लागीं हाड, हांव तांकां आशिर्वाद दितां. वर्सांचे पिरायेन इस्रायेलाची नदर ओसोग जाल्ली. त्या पोरमोणे ताका बरें दिसनासलें. जुजेन तांकां लागीं हाडलें आनी इस्रायेलान तांकां उमो दिलो आनी वेंग मारली. तेन्ना इस्रायेलान जुजेक म्हणलें, तुका परत पळयतलो म्हूण हांव केन्नाच रावनासलो. आनी पळय, तुज्या भुरग्यांकूय पळोवंक देवान म्हाका फावो केलें. मागीर जुजेन तांकां इस्रायेलाच्या दोपरां मदले काडले आनी दोर्तोरेर सोरपटले. उपरांत जुजेन त्या दोगांक, एफ्रायमाक आपल्या उजव्या हातान मुणगे इस्रायेलाच्या दाव्यान आनी मनासेक आपल्या दाव्या हातान म्हणजे इस्रायेलाच्या उजव्यान अशें धरून ताच्या फुड्यांत तांकां व्हेलें. पूण इस्रायेलान तांचे तकलेर आपले हात दवरतना ताणें ते खुर्सान दवरले. हे परी धाकट्याचे तकलेचेर एफ्रायमाचेर ताचो उजवो हात दवरलो आनी मालगोड्याचेर मनासेचेर ताचो दावो हात. मागीर ताणें जुजेक आशिर्वाद दिलो म्हणून, देव जाचे मुखार म्हजो पुर्वज आब्राम आनी इसाक चल्ले, ज्या देवान म्हाका जल्मा मेरेन तो आयज पासून चलोवन व्हेला, तोच देव ह्या भुरग्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सर्व वायटांतलो दुतान म्हाका निवारला, तोच हांचेरूय आशिर्वाद घालूं. म्हजें नांव तशेंच म्हज्या पुर्वजांचें आब्रामाचें आनी इसाकाचें नांव
सदांकाल ह्या भुरग्यांचेर आसूं। ते भुरग्या बाळांनी सुफळ जावं आनी हे पृथ्वेर तांची सोसोत वाडूं। आपल्या बापायन आपलो उजवो हात एफ्रायमाचे तकलेर दवरला तें पळोवन जुजेक बरें दिसूंक ना, आनी एफ्रायमाचे तकले वयलो आपल्या बापायचो हात काडून मानासेचे तकलेर दवरचो म्हूण ताणें तो धरलो। देखून ताणें बापायक म्हणलें, बापा, तशें न्हय, हो म्हजो मालगडो पूत, तुजो उजवो हात ताचे तकलेर दवर। ताच्या बापायन कान दिलो ना आनी म्हणलें, हांव जाणा पुता, हांव जाणा, मानासेची सोसोत व्हड पोरसां जातली, पूण ताचो धाकटो भाव ताचे परस व्हड जातलो आनी ताची सोसोत व्हड राष्ट्रां जावंक पावतली। अशें त्या दिसा ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी म्हणलें, तुमची नांवां उच्चारून इस्रायल पोरसां सदांकाल आशिर्वाद दितलीं, म्हणून देवान तुमकां एफ्रायमा आनी मानासे परी करूं। म्हणटच इस्रायलान एफ्रायमाक मानासे आदीं मुखार दवरलो। उपरांत इस्रायलान जुजेक म्हणलें, म्हज्या मरणाचो वेळ आतां लागीं पावला, पूण देव तुज्या सांगाताक आसतलो आनी तुज्या पुर्वजांच्या देसांत तुका परत व्हरून पावयतलो। शेकेमचो सुफळ गांव जो हांवें म्हजे तोरवारेन आनी दोंदुबालान आमोरीत परजे कडचो जिखून घेतला तो तुका, तुज्या भावांक न्हय, हांव दितां।